असा ॲज अ धोंड म्हणून तुम्ही रावता आणि एकंदरीत पहिल्यापासून कशा पद्धतीने ही परंपरा चलत इल्लेली आसा? पहिले आमचे जाणटे बी होते ना, ते महादेव देवळात पहिले रावताले तो, आणि त्यानंतर फाटल्यान मागीर आमी आस्ते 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 आमचे एज पर्यंत वाडत गेले. देवाचे कृपेन आनी सातेरीच्या आमचे लयलयाचे कृपेन आमचे वसईच्या गांवांतले जे तिचे धोंड आसा तांकां कसलीच बाधा येवंक ना. म्हणजे सरळ सरळ जावपाचें, सरळ कशें येवपाचें अशा पद्दतीन आज पासून हे चललेले आहात तेंच्या नांवावर. सुरवातीपासून जी परंपरा जी चलत इल्ली आसा तेन्ना कितलेशे धोंड तुमच्या बरोबर आसले आणि आतां कितलेशे आसा? तेन्ना आमचे कितले 5, 6, 7, 8 अशे आसले जाणटे. तेन्ना भुरगे कोण नासले, जाणटे आसले ते 7, 8 जाण आसले. ताच्या नंतर मागीर वाडत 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 आतां मागीर वाडत गेले. म्हणजे कितें आमी आतां म्हाका 18 वर्सां जालीं. पयलीं जाणटे तेंचे बरो एक्सपिरियन्स मेळटा तेंच्या कडसून. आमी कितें आहलें जाल्यार तांकां विचारता, भुरगे अशें करया तशें करया म्हणून सारके म्हणजे खुशीन आमी रावता आनी आमी सगळे मेळोन सगळें करून बरें रावता. कितले दीस तुमी धोंड म्हणून व्रत आमी करता? अमावस स्टार्ट जाली, अमावस्या लागता तेजे स्टार्ट करता. एक 5 दीस, थोडे 6 दीस रावता. अशे नीव कोण आसता ते 6 दीस रावता आनी जुने कोणी मागीर 2 दीस 3 दिसूय रावता अशें. आतां हे सगळे भुरगे जे आसा तातूंतले कोण गव्हर्मेंट सर्वंट किंवा जॉबाक बीन वता? जॉबाक चडशे सगळे जॉबाक आहा. 1-2 ते भुरगे शिकता अशे आहा. बाकी सगळे गव्हर्मेंट आहा. 5-6 जाण 3-4 गव्हर्मेंट आहा, प्रायवेट आहा. मागीर तुमी थंय एडजस्टमेंट कशी कितें करता? आमी पयलीं लीव घालता. कितें पयलीं आतां म्हणजे गोंयान म्हणजे सगळ्यांक खबर आहा म्हणजे धोंड म्हणजे तांकां 5 दीस खंय तरी रावोकूच जाय म्हणून. लीव घातली काय चडशी पास जाता. अशें तुजें? पियुष प्रशांत नायक. तुका कित्या खातीर दिसलें धोंड रावचो असो? पयलीं म्हाका मनान जाल्लें धाकटो आसतना, पूण तेन्ना धाकटो आसलो म्हणून रावंक दिवंक ना. मागीर फाटल्या वर्सा रावपाक आसलो तेन्ना आजी एक्सपायर जाल्ले म्हणून रावंक नासलें म्हणून मागीर ह्या वर्सा रावलो. कितल्या वर्साचो आसा तूं? 19. कॉलेजीन शिकता? हय, खंय शिकता? हांगा नागदरी शिकतालो 12 पास. ओके. आतां तूं गेली 5 दीस आसा तेंच्या बरोबर आसा. हय, कितें सगळे. अनुभव आयलो? सगळे म्हाका कितें कळना तें सांगता, अहें कांय करिना. भंय दिसता? ना अजिबात ना. ना आगींतल्यान वचपाक? ना. आसा तूं धोंड म्हणून रावला 21 वर्ष. कितें अनुभव आसा? आज आरोग्य सगळें बरें आहा. पूण हात पांय दुखतात आनी कितें तर बाकी सादें आरोग्य बरें. वचन गेले शिरगांव वचन बी जाल्यार बरें वचन येता तेंच्या वेवस्थीत न्यायाम सांगता. तूं स्टँड बी पांय दवरूं नाका म्हूण सांगता. भायर जास्त कोणा वांगडा भोंवू नाका म्हूण सांगता. आनी काम धंदो थंय रावता बाकी सिस्टम मातशी तो रावंक सांगता. इतलेंच. कितें दिसता एकंदर आनी कितें सांगपाक सोदता ह्या जत्रेच्या संदर्भात? म्हाका एक दिसता तें कितें गेल्या वर्सा काय जाला न्हू तें खूब वायट दिसता. तेन्ना आतां तुमच्या धोंडांनी सुद्दां म्हजे मागचें ते देवीचं नांव घाण करपाचें इतकें मागता. आनी आज पर्यंत आमचे जाणटे रावल्या थंयसून आमकां आमच्या तर हाका कोणाकच कसली जावंक ना, बाधा जावंक ना. हेच्या फुडें जावची न्हू अशी देवी कडेन जे नवीन भुरगे ह्या हितून व्रत धरतात तांकां कितें सांगपाक सोदता? नवीन भुरग्यांक आमचे जे कोण जाणकार आहा तांकां आमी इल्या पासून कशे पद्दतीन रावपाचें ही सगळी तांकां म्हायती दिता. कशें न्हांवपाचें, कशें खावपाचें, खाल्ल्या उपरांत न्हांवपाचें सगळें तांकां आमचे जाणटे लोक आहा तांकां सगळ्या नव्यांक तांकां सांगता. आनी देवीची तांकां नव्यांक चुकला गेल्यार क्षमा आसता तांकां. हे जात्रेच्या निमतान आमी 5 दीस हांगा रावता. ते बरें दिसता रावपाक आनी सगळ्या बरोबर हें करपाक बरी मजा येता. आनी ते देवीच्या नांवार कोणाक तशें कांय खडखूड अशें जायना आनी सगळ्यांक बरें. ह्या वर्सा आनी गेली कित्येक वर्षाची धोंडांची जी संख्या आहा ती वाडत वयता आनी तेचोच परिणाम म्हणून गेल्या वर्सा जो इन्सिडंट जालो त्याच्या संदर्भात आणि आयच्या जत्रेच्या संदर्भात काय सांगपाक सोदता? जे हे गर्दी बीन करताले ते आतां तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान हें करून मातशें दुसरे भशेन हें केलां म्हणून आतां मातशें बरें जातलें अशें दिसता.
धोंड मोठ्या प्रमाणात आसात त्यामुळे धोंडांक कितें सांगपाक सोदतात? धोंड मोठ्या प्रमाणात आसात तेंच्यांनी वेवस्थीत हें करच्या पयलीं वचपाचें जात्रेक वचपाचें बेश्टी गर्दी करून बीन हें करूंक जायना. सगळ्यांक खबर आसतलें की शिरगांवची जात्रा, श्री लईराईची जात्रा, श्रीदेवी लईराईची जात्रा सगळ्यात व्हडलो सण गोंयचो आनी खुबशे म्हटल्यार वर्सांत हजारां पेक्षा चड धोंड वाडटात आनी कितल्या लाखांनी तरी धोंड आसतले जे जात्रेक येतात आनी तुमकां याद आसतलें की गेल्या वर्सा कितें जालां तें आनी ती मातशी धोंडांची मस्ती आसली म्हणून जाल्लेले. सो आमी सगळे जे धोंड आहात ते तुमकां रिक्वेस्ट करूंक सोदता की जे धोंड येतात पळय गर्दी करून तेंच्यांनी गर्दी करून येवचे, फक्त कांय प्रोटोकॉल आसतात जे सरकारान केल्यात ते फॉलो करचे आनी ह्या वर्सा एक पिसफूल जात्रा आनी एदी व्हडली जात्रा ती सगळ्यात मोठी जात्रा म्हणून अशी साजरी करपाची.